राजदीप एक हाडाचो कलाकार. राजदीप पयले फावट खंयच्या तरी हेजे बद्दल असो एजिटेट जावना. तेणे ह्यान पयलीं एजिटेशनां केल्या. जेन्ना जेन्ना म्हणून अन्याय जाल्लो आसा खंय माध्यम प्रश्नाचेर तेणें आंदोलन केल्लें आसा. स्वताचो पुरस्कार, राज्य पुरस्कार ताका मेळ्ळो. तो पुरस्कार तेणें घेवंक ना की आपल्याक तो पुरस्कार त्या गव्हर्मेंटा कडल्यान नाका अशें म्हणून तेणें तेन्ना म्हणजे स्वाभिमानान तेणें सांगलें. असो आमचो तो स्वाभिमानी कलाकार जेणें आयज गोंयभरांत आपले कलेचें जें दर्शन केलां आनी लोकांक खूश केल्या, लोकांक एंटरटेन केला. पूण तो तितल्याचेरूच रावना. तो एक गोंयचो जबाबदार नागरीक कसो वागता आनी तेणेन जर काल स्टेटमेंट केला तेजेर जी कितें आयज 70च्यान कोणी तरी FIR फायल करपा खातीर म्हणून एक मूव केल्या. कंप्लेंट फायल हय. सो ती कंप्लेंट फायल जाल्या जाल्यार हांव म्हणटलो म्हणजे तेणें जें कितें म्हणलेलें तें तुमी एग्री केलें काय कितें? तुमी गोरवां ना न्ही. तुमी जर गोरवां नाशिल्लीं जाल्यार तुमकां तें लागचें नासलें. तुमी कित्याक तें आपल्याक लावन घेतलें? 70चे लोक गोरवां अशें ताणें म्हणूंक ना. जे कोण तेच्या फाटल्यान नाचता पळय तो चुकीचें वागता. विश्वजीत राण्यान काल जो स्टेटमेंट केलो आपूण 45,000 लोकांक घेवन हांगा पणजे येतलो म्हणून साहेबान सांगलें जाल्यार तो चुकीचो नासलो. तेजेरूय करा न्ही कंप्लेंट. तो तुमकां घेवन येतलो म्हणटा पळय तें तुमी कशें एक्सेप्ट करता? तेजेरूय एक FIR हे जावपा जाय. सो हांव निशेध करता ह्या गोश्टीचो. खरें आजून पर्यंत राजदीपान जेन्ना जेन्ना म्हणून अन्याय जाल्लो आसा वेगवेगळ्या स्तराचेर तेन्ना तेन्ना ताणें आवाज उठयल्लो आसा. आनी तशाच प्रकारचो आयज तो हांगा जेन्ना पळयता विरेशा सारको मनीस जो सिन्सियर आसा, जो मातयेंतल्यान वयर येयल्लो एक राजकारणी, तो खंयच्यान तरी बाबाच्या कुस्तार येवन हांगासर उपोशणां करना. ताका उमेद कसली तो लोकां खातीर झगडटा. तेका लागून ताका जर पोटतिडक येयली आनी ताणें जर म्हणलें आनी विश्वहिताच्या फाटल्यान जे कोण बेश्टेच नाचता म्हणजे विश्वजीत चुकीचें सुद्दां केलें जाल्यार नाचता तांकां जर ताणें म्हणलें जाल्यार अशें कोण नाचपी आसतले ते चुकीचे आसतले. जर तुमी नाचना न्ही जाल्यार ते तुमकां लागोंक जायना आनी तुमी ती FIR करूंक जायना आसली. हांव विनंती करता तेंच्यांनी ती FIR फाटीं घेवची म्हणून. The voice for Goy.